Biri Biri Pause, sponsored by James and Shobha Mendonca, Dubai. दाईजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सवीक्षकांक नमस्कार. ब्रेस्तराची सांस आणि बेरी बेरी पाऊस कविता वाचन स्पर्धो ही रियालिटी शो हंगसर आम्ही तुमच्या खातीर हाडून आयला. आमच्या फेस्ता परबेनी बलून इकतल्यांक तुम्ही पळयला आणि तंतूय थोड्यांकडे हिलियम बलून असतात आणि मस्त उंचायेक ते पावतात. अशेंच एकलो हिलियम बलून्स विकतलो आणि लोकांक आकर्षित करचे खातीर एक तांबड्या रंगाचो बलून ताणें सणसोडलो. ते बलून वयर गेल्लो पळोवन एक ल्हान चेडो बलून काणयोंचे खातीर मुखार आयलो आनी त्या मानेस्ता लागीं ताणें विचारलें, अंकल तांबड्या रंगाचो बलून अशेंच सोडल्यार वयर येता गी? तो म्हणालो, वयर येता. हळदू रंग, पासवो रंग अशी विचारन गेलो. अकरेक विकतल्या मनशाक इल्ली इरारय जाली आनी तो त्या भुरग्याक म्हणालो, पुता हे बलून वयर वेचें ताच्या भायल्या रंगातावन न्ही पूण ताच्या भितर कितें आसा ताजे तावन बलून वयर येता म्हणून. आमी हो रियलिटी शो प्रारंभ करता आसतना आमची स्पर्धेकां खंयच्या गांवांतावन खंयच्या बोलीतावन आयल्यान म्हूण पळोवना पूण तांचे भितर कवितेची जाणवाय आनी मोग कितलो आसा म्हूण पळयल्लें. आज तांच्या भितर असचे कवितेच्या जाणवायेन तांकां सेमीफायनला मुसर हाण पावयलां आनी हे दोळस आमी सादर करूंक सुरू केला रावंड कविता गायन. हासो दुसरो हंत हांगासर दुसरो एपिसोड तुमचे खातीर प्रसार जातलो आनी पहिल्यान पहिले मेल्विन रॉड्रिगस सर आनी टायटस नरुना सर आमचे वरयणार, हांकां आमी स्वागत म्हणटा आनी आयच्या दिसाचे पहिले स्पर्धेक तुमचे खातीर सादर करता. बरें टायटस सर, तुम्ही ल्हान असताना खंयचे खेळ खेळतल्यात आउटडोर गेम अवेशान सदांच जाऊन? आता काही आवड झाला आम्ही लहान असताना सडाव जाऊन आम्ही खेळचाले लगोरी. इनडोर गेम म्हणतो आउटडोर हायेस्ट लगोरी. मागीर दुसरे पुरा लहान लहान खेळ खेळटाले आम्ही. म्हाका वडले क्रिकेटान पिशनातले पण क्रिकेटाचे खेळ जाताना आम्ही ते मेरेर बसताले सडाव जाऊन गाद्यांत. लगोरी वॉज आवर मेन गेम, ऑल टाइम फेवरेट. मेल्विन सर, आमचे दुसरेच खेळ असले आमचं मरामंगा म्हणून एक खेळ. मरामंगा म्हणल्यार मरा म्हणल्यार रूख, मंगा म्हणल्यार मंकोड. सगळ्या मंकडांनी रुखार असचे. एकलो सकिल असता, एकलो सकिल एक सर्कल करन एक बडी दवरता आणि वयर पुरा एकल्या कोणा आपूण आपडी जे तेदळ ते उडून उंच असता सकिल मंकोड. ते ही बडी उडिली जाल्या पयस ही हाणे सकिलान वसून धावून वचून अडीजांनी दवरिचे कितलेय पयस उडयेत पण ताणें आपडोन पहिले ही बोडी काढून उडयली जाल्यार तो आउट आणि ओ रुखार येता. पण रूख सोडूंक जाता सजे रूख सगळ्यांची सोडूंक जाय. आम्ही आमच्या चढाव वयर वयर सोडून आम्ही पडुल्ले जायते दाखले आसात पूण बारी एक खुशी ती मारामंगा आणि लगोरी असलेली आमच्या मोदे त्या जाळा चेडू असली जाळा सामा एक कैपुण्य मारचे म्हणून एक असले तशें एक मार केल्ले. मागीर आमचो आयत्रो म्हणून एक खेळ आसलो. सगळ्या हितल्यान सगळ्या अंगणात आम्ही खेळचे असले धाकटे धाकटे खेळ असले आमच्या मध्ये. नाही, संता सिंग एक पटी डॉक्टराकडे गेलो खंय ओव्हर वेट काले म्हणून सजेस्ट करा म्हणून. डॉक्टर म्हणालो खंय फुटबॉल खेळ फिट जाताय म्हणून. एक महिन्या पर्यंत परतून तशें तेन्ना वजन काय म्हणून जावना. डॉक्टर म्हणालो खंय खेळटाय की? वय फुटबॉल खेळटा म्हणालो खंय. डॉक्टर म्हणाले कितलो वेळ खेळतय? संता सिंग म्हणालो खंय बॅटरी खाली जाऊनचे मुसार खेळता म्हणालो. आता हांगा येऊन सो मुकलो स्पर्धेक एक खेळा विशांत ते एक जानपद खेळा विशांत आनी दोरी वोट्स स्पर्धे विशांत कविता सादर करच्याक तयार असा. सो आम्ही मुखार पळयता कासियातान एल्डन डिसोजा. एल्डन सेमी फायनल राउंडाच्या दुसऱ्या पावंड्याक आम्ही तुका स्वागत म्हणता. आईची कविता खंयची तुझी? आईची कविता म्हणजी दोरी वोडसो खेळ. कोणे बरयली ही कविता? मेल्विन रॉड्रिगसन बरयली कविता. ओके, आमच्या जजानच बरयली. तुवें दोरी वोडसो स्पर्धांत भाग घेतलाय की पळयलाय की कशें? भाग्य ना, व्हिडिओसांनी पळयला. व्हिडिओसांनी पळयला अशें मुखार मुखार लायव्ह जाताना पळोवन ना फॉलो ना. ओके, या तुका खंय म्हणी दोरी वोडसो स्पर्धा जाल्यार आमी आपोवन व्हरता. तूं पार्टिसिपेट करताय की? पार्टिसिपेट मजे एजेची जाल्या पार्टिसिपेट. हा हा ओके. म्हाका आतां तूं म्हजे की एजीन ओडलो हांवें म्हणल्यार बरी भोगता. ऑलरायट, ऑल द बेस्ट. बरें कन सादर कर. थँक्यू.
ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನೆ ಅನಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನೆ ಅನಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಏಕೆ ಖುಷಿನ ಸಂಗ್ಳದ ಕೊನ್ ಕೆಂಟಕಿ ಫ್ರೈಡ್ ಕುಂಕುಡ ತೆಲಾ ತುಪ್ಯೋ ನುಡ್ಕ್ಯೋ ಮರ್ಚಿ ಬಿಯತಿನಿ ಸುಂಗ್ಡ ಬಗ್ಲೆನ್ ಅಸಾ ಲೈತಾಂಬಾತ್ ಇಂದ ಅದಂತ್ಲ್ಯೋ ಓಬೋ ಬಿಫಾ ಮಸಾ ಕಟ್ಲೆ ಸಾಂಚು ಐಕೋವೆ ತಾತ್ ಬೋಬೋ ಉಂಡ್ಯಾ ಕಪ ಮೊದೆ ತಾಂತಿ ಸೊಸೆ ಜನಿ ಮಯೋನಿಸ್ ತ್ಯಾಯಿ ಮೊದೆ ಬೈರ್ ತಿಳ್ತ ಯುರೋ ಪಾಂತ್ಲಿ ಚೀಸ್ ಉಂಡ್ಯಾ ಕಪ ಮೊದೆ ತಾಂತಿ ಸೊಸೆ ಜನಿ ಮಯೋನಿಸ್ ತ್ಯಾಯಿ ಮೊದೆ ಬೈರ್ ತಿಳ್ತ ಯುರೋ ಪಾಂತ್ಲಿ ಚೀಸ್ ಹೈ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನಿಯೆ ಅಣಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಮುಕ್ಲೆ ಕುಶಿನ ಬಾಂಧುನು ಗಲ್ಯಾತ್ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ ಚಿ ತಳಿ ಗರಾ ಬಿತರ ದಾವಂಗ್ ಮೆಲ್ತಾತ್ ರಬ್ಬರ ಚಿ ಫೋಳಿ ಮರ್ಜೆ ತೆಕಿದ ಸಗಳೆ ಅಸ ಎರೋಬಿಕ್ಸ್ ಯೋಗ ದುಡು ದಿವ್ನ ಗಲೀಜೆ ಪೊಡ್ತ ಮೊಡಸ್ತಾನ ಲಾಗ ಸರ್ಬಿ ವೀಣ ದುದ ಮಸ ಉಬ್ಸೈಲಿ ಮಸ್ಲಿ ಪಚ್ವಿ ಕರಂ ಬೊಲ್ ಸಂಸದ ವಿಟಮಿನ್ ಸಿಸ್ಲಿ ಸರ್ಬೆ ವೀಣ ದುದ ಮಸ ಉಬ್ಸೈಲಿ ಮಸ್ಲಿ ಪಚ್ವಿ ಕರಂ ಬೊಲ್ ಸಂಸದ ವಿಟಮಿನ್ ಸಿಸ್ಲಿ ಹೈ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನಿಯೆ ಅಣಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಕೋನು ಜಿಕ್ತ ಕೋನು ಹಾರ್ತ ದೊರಿ ಓಡ್ಚ ಕೇಳಾನ್ ಕೋನು ಸೊಡಿತು ಕೋನು ಓಡಿತು ಪಂತ ಟಾಚ ಕಳಾನ್ ಸರಬ್ ವಂಚ ವ್ಯಾಪಾರ್ಯಾಂಚ ಸತತ್ ಪೊಳೆ ತಳಿಯೋ ಸರಬ್ ಮೆಸ್ಚ ದೊತ್ತೋರಂಚ ತಯಾರ ರೌಳ್ಯದ ಗುಳಿಯೋ ದುಡು ದ್ಯೂನ್ ಭಕೈ ಸರಬ್ ಜಿರೈ ದುಡು ದಿವುನ್ ಕಿಣಾಕ್ ತರಿ ಗಳೈಸಲಿ ಏತಿಯ ಮಾದೇವುನ್ ದುಡು ದ್ಯೂನ್ ಭಕೈ ಸರಬ್ ಜಿರೈ ದುಡು ದಿವುನ್ ಕಿಣಾಕ್ ತರಿ ಗಳೈಸಲಿ ಏತಿಯ ಮಾದೇವುನ್ ಹೈ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನಿಯೆ ಅಣಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಹೋ ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ಜಿನಿಯೆ ಅಣಿ ಮೊರಣ ಮೊದ್ಲು ದೊರಿ ಓಡ್ಸೋ ಕೇಳ್ ದೇವರು ಗುರು ಅಲ್ಲಿ ಏಕ್ ಅವ್ನು ಸಂಗ್ತಾ ಯಾ ಕೇಳಾನ್ ಪೈಲನ್ ತುನ್ ಜಿಕ್ಲಾಯ್ ದೋರಿ ವರ್ಚ ಆನಿ ದೋರಿ ತುಜ ಖುಷಿಗ ಸೈಲ್ಯ ವರೇನರ ಲಾಗಿ ಅಮಿ ಬಚ್ಚ ಪೈಲೆ ಏ ಕಾಳಸು ಲೋಕೈ ಸಕಾಳಿಂದ ಅವ್ನು ಸಂಜೆರ್ ಮಿನತ್ ಕರ್ನ ಪೊಟಾ ಕೌಂಕು ಲೋಕ ಮಿನತ್ ಕರ್ತಲೋ ಆತ ತೆನ್ಸ ಕೆಲ್ಲೆನ್ ಜೀರೋ ಅಂಕು ಪೊರ್ತುನ್ ಲೋಕ್ ಗಾಮ್ ಪೆಲ್ಟೆ ತಸಾಗೈನ್ ಜಿಮ್ಮಾನ್ಸಿ ಅವಸ್ಥ ತಶಿ ಜಲ್ಯ ಕಸ ಅಸಲು ಆನಿ ವಿನ್ಸುಲ್ಲೋ ವಿಷಯ ಆನಿ ಆಮ್ಚೆ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಕಶಿ ಅಸಲು ಪೈಲೆ ಅಮಿ ಮೆಲ್ವಿನ್ ಸರ್ ಅತ ಅನ್ಸುರು ಕರಿಯ ಈ ಕವಿತಾ ಅವೆ ಬರೋನ್ ಕಾಯ್ 20 ವರ್ಷ ಚಡ್ ಲಗಿನ್ ಜಾಲಿ आमच्या समाजांत पळय आयच्या काळांत एका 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 कडेन आमकां खाणां वांटचे हॉटेलगार हे सगळे आसात अनेक वाटेन तीं केल्लीं खाणां जी सरप भरता जें जिरोवचे दाखतेर आसात गुळयो आनी वांटचे म्हळ्यार हांचे मदीं एक टग ऑफ वॉर एक दोरी वर्सो खेळ सर्तेय आसा आमच्या समाजांत आनी ह्या खेळांत कोण जिखता कोण हरता हें आमकां खबर आसना आनी ती खबर मेळटाना आमी आसना हांगासर आसना तें सांगूंक आनी म्हाका आमच्या एल्डनान भोव आपूर बायन ही कविता ताका एक चाल लावन एक ताका एक जानपद टच दिवन म्हणलें बरें ताणें सादर केलें हांवें चिंतूना हांवें चिंतूना इतली बरी कन्न सादर करूंक जायत म्हणून आमचो बिरीबिरी पावस आनी तो दुसरो पावंडो ह्या दुसऱ्या पावंड्यांत आमी एक चॅलेंज जावन कविता गायन करी जय म्हणून आमच्या स्पर्धिकांक सांगला डिफिकल्टी लेवल चडला आणि हे कविता गायन करची कला सगळ्यांक की आसना ही कश्टांची कला आमच्या कोंकणींत चाफरा कांय थोडे पोटी हाडशड वा बुडकुलो म्हणटा आसतना एक गायना रुपी सांगतालो बाकीबा बोरकर भोव आपुरबायन ताचे व्हिडियोज तुम्ही पळयलात आसतले युट्यूबार ताच्यो भोव आपुरबायन लोक पिसो जातो तशें ताचे पांयसानां कविता तो सांगता आयच्या काळार आमचो गौरीश खंय आसा खबर ना तो कांय कविता गायन करून सादर करता जायते कवी हेर कवी आसात आमच्या ऑडिशन राउंडान दोगां भुरग्यांनी गायन करून कविता सादर केल्या आमी म्हणचें कालें म्हळ्यार कवितेच्या आशया तेकीत चाल लावन गायजे जाल्यार ती प्रस्तूत करीजे जाल्यार ती सादर करीजे जाल्यार ती कवितेंत एक ताळ आसचे पडटा एक लय आसचे पडटा रिदम म्हणटा तें आसचें पडटा आनी प्रास आसल्यार आनीकूय बरें तसल्यो कविता विंचून मात्र तुवें गावंक जाता हे मुक्त छंदांतली छंद मुक्तांतली तुका
कवित आसा गायन करून प्रस्तूत करूंक कश्टांचे आसा. आमच्या कोंकणींत एक गजाल आसा, भाटकळांत एक समुदाय आसा कोंकणी उलोवचो, ते नवाय ती कोंकणी अशें म्हणटात. मुस्लिम ते मुस्लिम वय, पूण तांचे हर एक महिन्याक एक मेहफील जाता, हर एक महिन्यात एक मेहफील जाता आणि हर एकले कवी ते कविता तांची गायन करून सादर करतात. पण चडीच करून थोडे जण ताका फिल्मी ट्युन्स फिल्मी ताळो घालतात, थोडे जण तांचेच अशें आज एल्डनान कितें केलां तशें गायतात. तसले एक चॅलेंज आमी दिजे म्हण, पूण उर्दूत आसा, उर्दूत गायन करची गायन करून कविता सादर करची कला आसा. मळ्याळामांसय ती आसा, चड कवी तांचे गावन दाखयतात. आमच्या कोंकणीन ती एक प्रथा म्हणटा न्ही आमी, एक रिवाज एज वय, आणि ती ऐकून की आमकां बारी खुशी जाता, छंद लागता. आणि परतून हाच्या खातीर परतून आमच्या प्रासांच्या कविता फाटी आयल्यार आयलो आयल्यो, पूण ती कश्टांची गजल आसा. पूण जाल्यारय ह्यो कविता गायन करताना लोकांक लागीं पावूंक साधी आसा म्हणून एल्डनाची कविता सांगता आमकां, ताणें सादर केली रीत आमकां सांगता. भोव बरें जालां एल्डन, थँक्यू सर. वय येस टायटे सर, आणि एक आमकां इल्लें चीट केलें कित्याक म्हळ्यार सुंगटां कुंगडां म्हणटना आमी इल्ले ऑलरेडी आमच्या तोंडांत उरले उदक येवंक सुरू जालें, पूण तें नांत वय. कशें कशें भोगलें तुमकां एल्डनान? कशें म्हळ्यार मेलविनाचीं उतरां, एल्डनाचो ताळो आनी संगीत प्रस्तुती, कविता ट्रस्ट आनी दायज वर्ल्ड टीवी, परफेक्ट कॉम्बिनेशन. बारी बरें जालें रे बाबा. ह्या कवितेंत हासो आसा, इल्लो सटायर आसा, मागीर सांगता सांगता एक कितले मिटराक बसचे बरी बरयला म्हणून अशें पळयत म्हाका तशें दिसोवना. खंय तोन रे बाबा ताळो काडलो, खंयच्याय पद असो काडलो की तुवें ताळो? ना सर, म्हज्या मम्मीन प्रिपेर केलो, ते मम्मीन म्हाका टीच केले तशें. पूण तुका तितलो बरो करून कसो उडास उरलो? आता एका पदाक बसयला बरी तूं बसयला ताळो, इतलो सोबीत करून तुवें उडास दवरलाय आनी सगळे कडेन वयर तोन सकयल म्हणसर खंय चुकोवना, एकतले कायला कितले दिसांनी प्रॅक्टीस करना साहेब? तू प्रॅक्टीस म्हणल्यार घरा कशें करता साहेब, आमी जस्ट एक पद मेल्ल्या पुरो आमी ती गड्डी गड्डी सांगून आसता, म्हणल्यार आमी काय काम करतना बरयतना ते जस्ट तोंडान येवनूच आसता. हांव आनी म्हजे भाऊ. तू आनी तुजो भाऊ? ओके ओके. संगीत घराणे. हांव आनी म्हजे भाऊ म्हणटना चाफराच्या विशेन तिचे भाऊ म्हणल्यार बरें जालें. एल्डनाची बरी गजल काले म्हणल्यार ताका कांय दाक्षण ना, काय आलें बघलें तशें उलोवन उंच गेलो, तशेंच पदां म्हणली ताणें. बारी बरी सुरवात केली रे बाबा तुवें, व्हेरी नायस, मस्त बरें लागलें म्हाका. आनी ही कविता इतली बरी करून येताच म्हणून ताचे पयलें वाचताना म्हाका भोगवना, पूण तुवें तें गायन केल्ल्यान म्हाका इतली बरी आसा म्हण बघलें, बरें लागलें. थँक्यू सर. लवली एल्डन, तुवें हांगा ताणें वेचें पयलें, तुका कळलें खावचें म्हळ्यार गम्मत, कळलें खुशी जाता, फेवरेट डिश खंयचें तुजें? सामोसा. ओके, सामोसा केल्या मागीर तें वसाचें एक दीस जिमाक. ओके बरें मागता, अपूर्वान ही सुरवात तुवें केल्या ह्या राउंडाची, मुखारी सर बरें जावं. थँक्यू. एक सेकेंड, एल्डन तुजे भाऊ म्हळ्यार तुजे धाकटे की तुजे वडले? म्हजे धाकटे. ओके, आतां सगळ्यांनी वट्टुकूच पदां म्हणजे. ओके, ते येतले की मुखार एक दीस कविता स्पर्धेक? येतले येतले, ताणें ऑलरेडी डिसायड केला. ओके, ऑल द बेस्ट एल्डन. थँक्यू सर. संस्कृतांत एक सांगणी आसा, जननी जन्मभुमीश्च स्वर्गादपी गरी असी म्हणून. माय आनी माय गांव हे असल्यार ताजे की वरतो स्वर्ग दुसरो ना म्हणून. आनी मुखली कविता आपल्या माय गांवा विशान सादर करूंक मुखार आपयता गोंयत हांव आयिल्ले आमचे स्पर्धेक रुसी पर. ह्या राउंडाक आमी तुका स्वागत म्हणटा रुसी. कवी आनी कवितेचे नांव तुवें सांगचें. म्हज्या कवितेचें नांव गोंयची माती, बरोवपी रमेश साजू घाडी. देव बरें करू. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे,
फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माडगे घोट्या फाटले तणा कुडे घरा म्हाका आपयता किरकिऱ्याचे मस्ते पोर झेमींतल्यान जागयता घोट्या फाटले तणा कुडे घरा म्हाका आपयता किरकिऱ्याचे मस्ते पोर झेमींतल्यान जागयता नदरी मुखार नेमान येता पंगाऱ्याचे झाड गे नदरी मुखार नेमान येता पंगाऱ्याचे झाड गे आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माड गे घरच्या शिवऱ्या हळसाण्यांचे सांबार गे दिसता खायन दात्यार बसून पुण्य होवयो तुझे वांगडा दिसता गायन घरच्या शिवऱ्या हळसाण्यांचे सांबार गे दिसता खायन दात्यार बसून पुण्य होवयो तुझे वांगडा दिसता गायन घरच्या शिवऱ्या हळसाण्यांचे सांबार गे दिसता खायन दात्यार बसून पुण्य होवयो तुझे वांगडा दिसता गायन पोरसान वचून म्हाका धाडूंक म्हस्का शिंगो काड गे पोरसान वचून म्हाका धाडूंक म्हस्का शिंगो काड गे आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माड गे पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाबे सांडले गे पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाबे सांडले गे दोळ्या मुखार धांवून येती मस्ती आनी लाड गे दोळ्या मुखार धांवून येती मस्ती आनी लाड गे आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माड गे आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे फातोडेर सपनान येता शेतां आनी माड गे देव बरें करूं मायंगावा विशांतली अपूर्व कविता आमी शीद आमच्या वरिणाला लागिया आनी तांची अभिप्राय काण घेवया आमी मलवेन सरतान प्रारंभ कर आमच्या मंगळुरांत मोती फेस्त जाल्या उपरांत आमी बताच्यो कणश्यो ह्या भात चिटयेंत भयल्या गांवांत कोण आसा तांकां धाडचें आसलें कित्याक म्हळ्यार तांकां मोती फेस्त जें आसा तें सांगता बसून जेवणची एक रिवाज आसली थोडे जण आसा नासले तांच्या खातीर ही भाताच्यो कणश्यो तुमी आमच्या बराबर आसात आमी एकच कुटून अशें म्हणून भोगच्या खातीर आमी त्यो भाताच्यो कणश्यो तांकां धाडचे आसले हांगा सर पूण हे गांवांतले धाडटा थंयसर ताका जाय म्हणून तो पूत आवयक बरयता गांवची माती थोडी धाड म्हाका हो सुंदर आसा कविता रमेश राजुगाडीची गांवचो उगडो आसा आनी तो म्हळ्यार खूब वर्सां अबुदाबींत गल्फांत आसुल्लो एकलो लेखक कवी त्या गांवच्या उडासान ही कविता ताणें बरयल्या आमच्या रुसीन कशी गायल्या म्हणटा हांव म्हाका तें आनी की बरें इबेत आसलें एकच लायक थ्रू आवट तूं एकच लायक गेलें अशें भोगलें तें फील जें हीच कविता आमच्या कविता फेस्ताच्या संदर्भार कॉम्पिटिशना खातीर एका भुरग्यान सादर केली गावूंक नातली सादर केली आनी इतली अपुरबायेन ती सादर केली सगळ्यांक आमकां लागली तें आमकां तें भोगप येवना तें येवंक जाय आसलें कित्याक म्हळ्यार हांव आतां कंपेर करतां सगळ्यांक की कशें जाय जें आसलें तें पूण तुवें वायट कांय पाड जावना तें वायट जावना कांय एकच लायक गेलें तूं आनी सगळीं उतरां क्लॅरिटी सुडाळाय यथार्थताय सगळें सारकें आशिल्लें आनी तूं एक शब्द आसा भोव सुंदर आसा घरच्या शिरव्या हळसाण्याचें शिरवो म्हळ्यार खबर आसा टायटस शिरवो म्हळ्यार आमचे हळसांदे जे आसतात न्ही ताका थोडे हळसांद्यार एकलो तांबडो आनी पांचवो रंग आसता न्ही कथा आसतात ते शिरवो म्हणटा ताका ओके ते शिरव हळसांदो म्हणटा आमी म्हाका तो समजूंक नासलो म्हाका खंयच्याय अर्थकोशांत ताचो अर्थ मेळूं ना शिरवो हळसांदो म्हणून ते म्हाका मागीर सकाळीं म्हाका आज रमेश गाडी कडेन विचारचें पडलें शिरवो म्हण तो खुबशे गांवचे शब्द घालता खुबशे आनी गोंयकारांक खबर तुका खबर आसली ती हय सर बरें लागता सर ओके बरें लागता ओके बरें आसा पसंद जाली म्हाका आनी की बरें करयत आसलें म्हाका बरें करयत आसलें पूण तुवें चॅलेंज जावन घेतलाय सगळ्यांक त्रास असो रावंड वो तितलो सलीस ना त्रास असो रावंड सगळ्यांक ती कला आसा ना तुजें प्रयत्न तुवें केला तुजें प्रयत्न केलाय देखून तुका शाबास म्हणटा देव बरें करूं
रुसी म्हाका खंयचें बरें लागलें म्हणल्यार तूं बारी हळू आसलें कांय टेंशन ना एज इफ खंयगे कडेन द रुखाच्या मुळांत बसून आवयचो उडास येवन चिटयेन घाल म्हाका इल्ली माती धाड म्हणल्यार तितलो असो भितकन सांगलें तुवें आनी तूं कांय कश्ट ही ना म्हाका थोडे शब्द अर्थ जावन आनी चडाव जावन अर्थ जाले आनी एक उणेंपण म्हळ्यार मेलविन सरान सांगल्या बरी वयतान सकयल म्हणसून तुवें एक ताळो एक चार लायन एक धरलोय तोच रिपीट करता गेलो इल्लेशें प्रयत्न केले जाल्यार आसा की बिकॉज तुका बरो ताळो आसा ओके तुवें हें केलें जाल्यार प्रयत्न केले जाल्यार वयर एक मागीच्याक दुसरो बसयलो जाल्यार आनी चड रंगी रंगाळ जाती आनी बरी रंगीन आमकां आयकती ओके आनी तुका एक एलिवेटेड फील जाता की तुवें प्रस्तूत आनी पुरो बरी लागल्या ताळ हांव बसोवच्या विशयान व्हडलें तुवें ध्यान दिवं न्हय मुखल्या दिसांनी तें दिजें तुवें तुका ताळो आसा कसोय त्या देखून पूण एज अ होल बरी लागली म्हाका देव बरें करूं आमच्या वरेणारांक दोन सवाल आसात तुमकां एक विशय केलो म्हळ्यार माय गांवांत तावन पयस रावून तांच्या गांवाक जे सावन परतून हांगा येवच्या विशयान एक मस्तू सेंटिमेंटल एक जागो म्हळ्यार एअरपोर्ट मेलविन सराक हांवें विचारचें एअरपोर्ट जायते जाण थंय तावन हांगा येवन पावल्या उपरांत माती असो उमो घेतात माती हातांत काण घेवन दोळ्यांक लागयतात ही एक बोगणां कसली सडाव जावन जर तर खंयच्याय एक अडचणेन पांच स वर्सां थंय आसून येवंक जायनासतना मागीर कशेंय हांगा पावतना कसली एक भावना तांच्या मतीन येतात जावं बरो तुमी घडी तांकां पळयल्या आसूंक बरो वा हांव हे पूण गांवांत पावलो न्हय म्हूण जाता म्हणजे मायगांव ती एक फिलींग आसा न्ही तें भोगप आसा न्ही तें वर्णूंक जायना म्हाका हांव म्हाका चड बरें जावन जें कितें जालें की म्हळ्यार पयलो पावस पडून हांव आयलो जाल्यार तो एक परमळ न्ही ते पांचवी पांचवो परमळ हांव अशें जाता आनी पिसो जाता कितलो मोल दिल्यार खंय मेळना तो परमळ पयल्या पावसाचो पय पावस पडल्या उपरांत तो कांय एक 15-20 दिसां उपरांत तो जो गांवचे माती असो परमळ जो आमकां मेळटा म्हजो गांवान म्हाका सगळें आरावन धरलें म्हणलें बरी भोगता तें भोगप तें गलपाक वचना तुका कळ आमची नाळ जुळली आसता त्या मातये कडेन म्हणून तशें सारकें आनी एक सवाल टायट सराक म्हळ्यार आतां रुल्स वेगळे आसतात मायगांवांत आनी थंय आनी थंय इल्ले स्ट्रिक्टच आसतात आमचो लोक थंय गेल्ल्या वेळार तांचे रुल्स फॉलो करूंक कितेंच तांकां अडकळना पूण हांगासर येवन सक्कड म्हणना थोडी पूण मोस्ट ऑफ देम हांगासर येवन पावलेन्स एअरपोर्टांतल्यान भायर आयिल्ल्यान तूं तुकोंक सुरू करताय आनी हॉर्न घालूंक सुरू करताय ती एक दुसरो सू म्हळ्यार तसो लोक तितले डिसिप्लीन थंय आसता म्हणून आमकां पातयूंक कस कित्याक हांगा आयिल्ल्यान परतून कितें बदलता थंय तुका तुकूंक एक जागोच मेळना तें उडास दरीची एक आमी म्हणटा न्ही थंय लेन इतली बरी करून सांबाळटात अशेंच वेतात आनी म्हणटा तुका देवून तानाच तल एक परिस्थिती आसता की थंय खंय तुवें खंयर घालीचें खंय तुवें थुकाचें खंय तुवें टॉयलेटाक वचाचें हांगा तूं टॉयलेटाक वेताय म्हळ्यार त्या टॉयलेटाच्या भितर रिगोंक जायना त्या नमणेचें घाण आसता वेताय कशें तुवें टॉयलेटाच्या भायरच खंय कोणी नातलो पळोवन मुतोवन येचें पडटा थंय तशें ना थंय म्हळ्यार तितले नितळ आसतात आनी एक आसा गल्फाक येतना थंय आमचे बरी डेमोक्रसी न्ही डायनेस्टी न्हय थंय एका लेवलाचें भे आसता कानून कितलें स्ट्रिक्ट आसा म्हळ्यार अशेंच आनी तक्षण जाता म्हाका गल्फाक येताना हर एक पटी तेंचे एक फियर आसता आमी इल्लें भितर तो अनभे वट्रास काली करूंक जायना ड्रायविंगान तेंचो आमी ऑस्ट्रेलिया गेल्या आमी कितें कळ्ळें फियर तें आमी भायर थुकूं ना ती दुसरी गजाल ते नितळाय तितलीच बरी आसा पूण इंडियाच्या की चड फ्रिडम फील जाता आमी जाय जाल्ले बरी वेता तेंचो गल्फाक वताना भंय दिसता ऑस्ट्रेलियाक वताना भंय दिसना म्हणल्यार असो अर्थ गांव नितळाय तांणी परत एकतले एक आसात आनी थंय एक 50-100 रुपये दिया म्हळ्यार ट्राफीक पोलिसी नात हांगा तशें कामां जातात आतां जायना तशें आमच्या गांवांत ती मस्त गजाली बदल्ल्यात आतां आमचो गांव मस्त बरो जाला ह्यो पुरा पयलींच्या काल आमी गजाली म्हणटा आमच्या टॉयलेट्सांनी पुरो नॉट अप टू द मार्क जाल्या रे आनी रोडी सदां बरें जावना तितले जाल्यार आमचो गांव मस्त बरो जाला मस्त बदल्ला तूं ही माय गांव असो परमळ म्हण येत ओके बरें मागता तुका मुखल्या रावंडा खातीर देव बरें करूं आमच्या जिवितांत फुलांक एक वर्तो पात्र आसा जल्मल्ल्या घडये तावन अखेरेक मरणाच्या पेटे पर्यंत ती फुलां गरज आसात पूण ती फुलां वापरची रीत आनी खंयच्या संदर्भाक कशें आमी तें वापरतां ताजे विशयांत एक मुखली कविता हांगासर सादर जाता मुखार आपयता आमी बंटवूळ टावन सुश्मिता तावरो
सुष्मिता तुम्ही मिंचली कविता फुलारीत ओके आणि कवी कोणे बरेली जेबी सिक्वेर ओके केंद्र साहित्य अकॅडमी पुरस्कृत कवी बरे मागता बरे घनसा देख दे बरे हातांक लुआ पायांक मे कित्याक असलो अलंकार हातांक लुआ पायांक मे कित्याक असलो अलंकार नेसोन सूट सोबोन पेट दवलो ते सोसुरंगार नेसोन सूट सोबोन पेट दवलो ते सोसुरंगार अत्म उबला कूड सुकल्या राखता तिका फोंड अत्म उबला कूड सुकल्या राखता तिका फोंड मातयेची ती माती जाव खोंडा मातसो गुंड उपादेस मोडले क्रिस्ता विचार सोडले पांघरून खोटो वेस निमाणी ही जडती उपरांत ना बडती दिवन फायदो ना मीस स्वार्थाक दिले आपोणे अर्थ नासचे जिणे आसले हांगा संपता कुडी सोसुरंगार पेटेसो अलंकार गुंड फोणांत लिपता कुडी सोसुरंगार पेटेसो अलंकार गुंड फोणांत लिपता आपली दनाक झगडतेली रक्ताची रडतेली तुटताना संसारी बांद हांगाचे सर्व हांगा सुरतेले पेटेक तुजा मारता खांद मागणे आनी गीत फुलां आनी रीद हो फोंडा वयलो आचार सुखाची कूड मातयेन जातली पूड किड्यांक कित्याचो विचार पिंग्याचे पेटेक विलुंदांनी नेटयला सगळे हे दोळ्यां देखीक बेंजार माती पेटच्यो वाती लिपोंच्यो नांत तुजो सुखी मोरणार रुदान नावार दुडुदान अत्म्याची उडची ना सोडती मोरणार रुदान नावार दुडुदान अत्म्याची उडची ना सोडती बरे वायट तुकता अत्मो तिरपाक राखता तीस निमाणी जडती बरे वायट तुकता अत्मो तिरपाक राखता तीस निमाणी जडती देव बरे करू प्रस्ताप करी जाईस एका पूर्व काणी आम्ही सगळ्यांनी ऐकली अलेक्झांडर द ग्रेट वर्तो राय संसार जिक जाय म्हणून बैसरलो आणि जिकुल्लोय पण ताचे लास्ट थ्री विशेस असे असले काही हांवें मेल्या उपरांत म्हजी पेट दाखतेरांनीच वयजे कित्याक आमचो वेळ येताना खंयच्या दाखतेराकी आमकां सेव करूंक जायना दुसरें हांवें जोडली आस्त बदीक दिर्वें पुरा त्या वाटेर घालिजे आनी गुड्डोनूच वसत जाय कित्याक काल हें कितलें एकठांय केल्यार रिसोण वेता म्हूण आनी एकरेक म्हज्या पेटयेत जावन म्हजे दोन हात भायर दिसत जाय कित्याक खाली हातांनी आयिल्लो खाली हातांनी वेता म्हणून मार्मीक कविता ही आमच्या वरयणारांची अभिप्राय आमी खाण घेवया सुष्मिता खंयच्या खातीर ही कविता विसली तुवें सो मेनली सिंगींग ग्राउंड आनी मुस्त कविता वाचल्यो तूं सिलेक्ट करून म्हाका मुस्त बंग जालें एक्चुली सो मुस्त वाचल्यो आनी तातूंत रायमींग वर्ड्स आसा जे आनी तशें अशें म्हणून वाचून वाचून वेताना ही म्हाका बरी लागली हाच्या उपरांतली सुमार वाचल्यो हांवें पूण मन कितें हाचेरच बसलें आनी कितें मॅसेज दिवचे तरली कविता खंयच्या बुकांतली एक सपन आदुरे कसो आसा कातळो बसूंक सो लाभ ना पूण जाल्यार तुवें वयर तावन सकयल म्हणसून सगळ्यांनी हरये कडेन ते मिटर बसूंक प्रयत्न केलाय आनी जाता तितले प्रयत्न करून गावकी प्रयत्न केलाय कविता वय मनोजान सांगल्या बरी इल्ली फिलॉसॉफिकल आनी सडाव जावन केलें मोरना चित्त एक गजाल लायफ इतल्यान म्हण सांगचें बरें आसा आनी तुवें तसोच ताळो बसयलाय ताका अशें न्ही की ह्या कवितेक खंयच्यान म्हणून असो एक आवाज जाय जे आसलो खंयच्यान म्हणजे एक म्युझीक असो नोट म्हळ्यार संगीत असो नोट जाय जालो तशेंच बसयला म्हणून दिसता म्हाका बरी जाली हे सुष्मिता कवितेचो आशय कितें आसा त्या आशयांत कितें तुवें चाल लायल्या ह्या कथाळो लायला बरेंकर नायला
आणि हे कवितेन थोडे थंय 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 सिलेबल्स चड उणे आसात जाल्यारय तुवें भोव अपुर्बायेन गरजेचे पॉजस कान घेवन उतरां सारकीं समजोवचे बरी सुडाळ्यान समजोवचे बरी सवकास करून बरें करून सादर केलें तें हांवें व्हंकलीक उसारी जाल्ली तुजें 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 सादरपण आसा देखून तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा बरें करून सादर केलें ही हे राउंड तुवें बरो करून सादर केलें देव बरें करून टायटस तुम्ही ऑलरेडी मेन्शन केले इल्ले फिलॉसॉफिकल टच आसा म्हणून आमच्या समुदायक मात्र न्ही आमच्या समाजिक दोसो एक विशय म्हळ्यार मौन आणि आडंबर थोड्यांनी म्हणजे असा इल्ले आडंबर केल्यार ताचे जिवीत कितले ओढले म्हणून सांगले बरे जाता म्हणून थोडी म्हणजे ते गरजे भायले जावं पुरो बँड हातावून दरिल्ले अर्ध्या घंट्याची श्रद्धांजली कितें या विशयांत तुमची अभिप्राय थोडे पोटी आमकां अशें भोगता की मेल्ले व्यक्ती की तें कितें जाता तें पसंद आसना कोण ना म्हणले बरी भोगता एक कशें म्हळ्यार पोर कोवीड येता म्हणसर ना परिस्थितीक दुसरीच आसली मोर्ना कितलो लोक येता क्रिस्तांवांचे मोर्न जाल्यार कितलो पाद्र्याब येतात आनी ताची श्रद्धांजली कितले उलयता ताच्या कुटुंबाच्या विशयान कितले परत सांगतात म्हणून एका कोविडान हे पुरा पानपाळो उमतो गेल्ल्या बरें घालून सोडलें आतां मोर्नाक चड लोक वसना ना काजाराक चड वसना पयले काजाराक आपयल्या वसनातले ताका बेजार जाता म्हणून आहले मोर्नाक तशें आहले सगळे संगतीच बदल्ल्यो एक्च्युली 3 वर्सां पयलीं तूं काले सांगताय तशें आसले आनी आनी एक आसा ह्या कवितेच्या अखेर एक दिसता काले म्हळ्यार मोर्न जडती ताच्या विशयान तुमकां कांय खबर ना एक्च्युली फोंडान घालता म्हणसर मात गजाल ताच्या उपरांतली गजाल वर्ताची जाता एक्च्युली तशें मागीर तुज्या आवाजांत एक विचार म्हणून आसा न्हय सुश्मिता इट्स बी सपोज टू बी विचार ओके मागीर विलुंदानी न्ही विलुदानी विलुद ओके तो एक मागीर सुकी म्हणटना तातूंत कोंकणीन मात तसो एक आवाज आसता छा ता आनी सा हे 3 आवाज मेळून एक आवाज येता तो चुकीचो तूय न्ही सूय न्ही चुय न्ही तांतलो मदलो मलयाळमांत रा ला आनी ला मेळून एक आवाज येता तो आमकां काडूंक जायना मलयाळांत मात जाता तशें कोंकणींत एक आवाज जाता विचार चुकी हे पुरा टायटस चावी टायटस म्हाका थंय मोदें पडूंक जाय कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ता विचार सारके कित्याक म्हळ्यार हो विचार कन्नडाचो जायला हे थॉट्स आमी म्हणटा तूं म्हणटाय तो विचार तो म्हळ्यार ताचें विचारचें तुका तें शब्द हो शब्द कन्नडांत जावन एज इट इज कोंकणी गायला क्रिस्ताचे विचार विचारा घडो मंडन करचे विचार वय म्हाका दिसता हांव सारकें करता तशें न्ही तुका थोड्यो गजाली आसता थोडे भुरग्यांनी भासांचे शब्द आमच्या भाशेक येता आसतना आमी थोडे तशेंच दवरता पूण ते वेगळे वेगळे अर्थ दिवचे शब्द एक विचार हे वेगळे वेगळे शब्द आसात तेंकां हे आमी आडिवत्त जावन ह्या गलयेंत खण ना अशें कोंकणीच्या नियमा प्रकार अशें म्हाका भोगता आनी विलुदानी विलुद शब्द आतां ना आमचे म्हणटा वेलवेट म्हणटा आमी तें आतां पिंगाचे पेटेक वेलवेटान नेटयलां म्हणटा विलुदानी नेटयलां विलुद म्हळ्यार वेलवेट आमच्या जायत्या लोकांक खबर ना सुश्मिता तुका खबर आसली म्हाकाय खबर ना हय पडना पडना भोव सुंदर रितीन तुवें सादर केलां नवे विचार आणि एक एनरिचिंग एक्सपिरियन्स थँक्यू सुश्मिता ऑल द बेस्ट थँक्यू कोंकणीच्या विशयाक आम्ही आयल्यार कोंकणींत मस्त बोली असात म्हणतात साळीस आणि 2 बोली म्हणून एक लेखी असा आणि दुसऱ्या भागांनी कोंकणी उलोवचो लोक शिंपडून गेला आणि ती सकाळी एकच कोंकणी तांकां एक करता म्हणलें आशय आमच्या मुखल्या कवितेन आणि ही कविता सादर करूंक गोंयतान आमी मुखार पळयता हांव आदी हेका आदी तुमच्या कवितेचे नाव आणि कवी कोण म्हणून आमकां सांगचे म्हाजे कवितेचे नाव ही आमगेली माती आमी तुमगेली मनशा आणि कवी असा गौरीश मेहणेकर बरे ऑल द बेस्ट बरें ही आमगेली माती आमी तुमगेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोंकणी आमची भाषा ही आमगेली माती आमी तुमगेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोंकणी आमची भाषा
शिमो हुपून येता लोकवेदाचो नाद ब्रह्म बांदार आडोन आसा सुजवळ व्हावत सैम शिमो हुपून येता लोकवेदाचो नाद ब्रह्म बांदार आडोन आसा सुजवळ व्हावत सैम घुमटाचो नाद गाजता गीत चारुई दिशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोकणी आमची भाषा सोसत लिपेवार फातरार अक्षर कोरले ना अलतडेचे उरले ना पलतडेन पडले सोसत लिपेवार फातरार अक्षर कोरले ना अलतडेचे उरले ना पलतडेन पडले पुराव्यान सत्याची सत्येन बदलतली आशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोकणी आमची भाषा आ उपाशी तिष्ठोन आमी अन्ना खातीर रावले भरिल्ल्या ताटा वेल्यान पाट आमचे उडले उपाशी तिष्ठोन आमी अन्ना खातीर रावले भरिल्ल्या ताटा वेल्यान पाट आमचे उडले भुकेर अजूनी हांग लायतात आमली पेजेनी सा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोकणी आमची भाषा उळ नाशिल्ल्या पाटयेर अक्षर आमी गिरयले कलाकृती घडयतना कल्पना आमची चुकली उळ नाशिल्ल्या पाटयेर अक्षर आमी गिरयले कलाकृती घडयतना कल्पना आमची चुकली विचाराच्या बंधनात येता घेऊन काना मात्र रेषा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा ही आम गेली माती आमी तुम गेली मनशा अस्तित्वाच्या शोधात कोकणी आमची भाषा अस्तित्वाच्या शोधात कोकणी आमची भाषा कोकणी आमची भाषा कोकणी आमची भाषा देव बरे करू पहिले पोटी कोंकणी ऐकली कविता ऐकून कोंकणीच्या मोगार पडची हरी एक साध्यता असा बोवा पुरबाय मालवीन सर तुमची प्रतिक्रिया आधी कोणे चाल लायली आता कोणे म्हणल्यार दोन चाल लायली ताका एक फास्ट गेल्लो आनी एक स्लो गेल्लो म्हणून आतां ती स्लो केला फूल हांवें आनी बाबान मेळून सांगता मेळून गेलो हय वो ट्यून म्हाका खंय आयकल्ले बरी जाता खंयचे की खंयी आदी कोण असो उरला पळय हांव असो ट्यून आसा तशेंच पूण सगळ्यो न्ही दोन वळी खंयचो की ट्यून आयकल्ले बरी जाता मागीर जे तुमचोच आसा कशें अशें म्हाका भोगता पूण कितें जावं भोव सुंदर रितीन तुवें सादर केलां वळ नाशिल्ले पाटयेर आं तें वळ नाशिल्ले म्हळ्यार ग्रॅमॅटिकली इल्ले खंय खंय चुकता आमी बरयताना धाडटना सारकें आसा म्हणटा आसतना सारकें ना अदरवायज बऱ्यांकडेन सादर केलां हांवें तुवें क्लॅरिटी आनी सगळें आनी तें म्हाका इतलें खुशी जाली की ही आम गेली माती आमी हितून गेली मनशां म्हणटा आसतना ही काळजाक लागता ती काळजाक लागता म्हळ्यार तुमच्या गुंडा एक देवलाय त्या कोला एक देवलाय आनी तशें जाल्ल्यान सगळ्या हे ती तांक हे गायनाक आसा
ती तांक आसा सगळ्या कोंकणी लोकांक सांगात हाडची तांक ती सकत शक्त म्हणटा आमी ती या तुज्या कविता गायनाक आसा बरें लागलें टायटस सर पळय आमी आसल्या भासां पैकी उलयतना भारतान कोंकणी भास उलयतल्यांचो संको थोडो लाख मात पंचवीस तीस तशें लाख पूण तांतूय एक बेजाराची गजाल म्हळ्यार आमी थोडे पटी कोणाची बोली आयकून आमी तेचे तमाशे करता आनी कितें करता हे आमी एकामेकांक एक रेस्पेक्ट दिवचे जावंक पुरो ते शब्द आमकां समजना तशें आमी उलोवचे तांकां समजना सांगात म्हणजे एक कंसो एक सिंपल फॉर्मुला या कितें मतीन दोरी येता एक्चुली पयलें तशें आसलें आमी कोडियाळांत आसले कुंदापूरच्या भाशेक या भडकळच्या भाशेक ती तितले त्या लेवलाक ना होन्नावरचे बस आमचे बरी ना म्हणल्यार बरी आसले चाळीस किलोमिटर पेंट करताना तीस चाळीस किलोमिटरच्या भितर बदलता आनी तशी आसली परिस्थिती आतां ना आतां सगळ्यांक की भास न्हय डायलेक्ट भासपुटां मात दुसरी बोली गजल वय बोली मात दुसरी म्हणली गजल पक्का कळल्या तशें जाल्यार आतां ते वांदे नात आतां सगळ्या डायलेक्टांक सगळी मर्यादा दितात आनी कोणाक परत ताची खबर आसा खबर नासलेल्यांची गजल चड चलयलो लोक आसतात सगळ्यांनी सगळ भाशेंत आसता तो ते आमकां ते वांदे नात मागीर आतां ह्या कविताच्या विशय घेवचे जाल्यार ही कविता बारीक गृहस्थ कविता पळयतना मिटर ना म्हूण दिसता पूण बरें मिटर आसा थाळूय तितलोच बरो करून बसयला आनी कांय चूक एक दोन ल्हान चुकी सोडल्यार आदीन कांय चूक नासतना हें तितलेंच बरें करून प्रस्तूत केलां ही बाय हाट करूंक की सुलाभ ना ताच्या बाबान बरयलां म्हणल्या खातीर काही सुलाभ जालें आसतलें नातल्यार तितली सुलाभ न्हय म्हाका सगळ्यो गजाली बऱ्यो आवडल्यो मस्त ग्रेस्त आसा ही कविता पुरो अर्थ करचें जाल्यार आनी दोन पटाय परतून वाचचें पडटा तितली बरी आसा सगळे शब्द म्हाका समजवनात पूण जाल्यारय समजल्ले म्हणटा मस्त बरें लागलें पुराय आनी तुजें प्रेजेंटेशन बरें आहा आदी तूं ताळोय मस्त पोंदातान भितर तन काडूंक जाता तुका एक कडेन म्हाका दिसलें तुका ताळो काय वसना कोणा वयर म्हणून पूण बारीक सलिशान वयताय तूं बरें लागलें बरें रिमार्क्स तुका मेळ्ळे कंग्रेचुलेशन्स आनी मुखार ह्या स्पर्धेन तुका बरें मागता मंगळूर करावळी म्हणटा आसतना विशेष जावन हांगासरचे कोंकणी क्रिस्तांव समुदाय म्हणटा आसतना आनी एक हसो वांटो म्हळ्यार गल्फ हांगा तावन सडाव जावन हर एक कुटुंबांत कोण ना कोण एक गल्फाच्या मातयेंत वचून गळुल्लो तो अनुभव त्या कुटुंबादारांक आसता आनी सडाव जावन आमी चिंचें थंयसर ती पावली म्हणटना सक्कड बरेंच भंगाराची बाटलीच तांकां मेळ्ळी म्हणून पूण तितलें सक्कड मेळटना कंडी जावन बरें पोंड जालां कितें तांणी होगडायलां जर कितें तरी रितें पोंड तांकां भोगलांगी ह्या विशयांत आमची मुखली कविता सादर करूंक मुखार आपयता रोहन अडकबारे रोहन कवितेचें नांव आनी कवी कवितेचें नांव हे रेवेन कवी मेल्विन रॉड्रिगेस बरें आमच्या वरेणाराची कविता हांगासर रोहनाक आमी सह बरें मागता ऑल द बेस्ट हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्चा भोडांक हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबळ्या हाडांक हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्चा बोडांक हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबळ्या हाडांक हे भुंयच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळतात तांतले थेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान गांवांत गुलो फुलतात हे भुंयच्या आंगांत मुगा तेला जरी वाळतात तांतले थेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान गांवांत गुलो फुलतात इतलें आसून ह्याय गांवच्या मात्यार शिराप भेजला देखून मेस्ता हर एक मनीस भायर भितर शिजला इतलें आसून ह्याय गांवच्या मात्यार शिराप भेजला देखून मेस्ता हर एक मनीस भायर भितर शिजला गांवची आवय
गांवची आवई आरबी बाळांक रुलावं शिजोवन खावयता, भरतार तशें पोरांक चिंता किसूळ काळीस किसयता. गांवची आवय आरबी बाळांक रुलावं शिजोवन खावयता, भरतार तशें पोरांक चिंता किसूळ काळीस किसयता. तर्णवरेत फुडार चिंतून तर्णहोरेत होकलेक सांडून रेवेंत फुडार उस्पिता. गांवांत पालों उबत कसो मेंदू साण्याक सांडशिता. तर्णवरेत होकलेक सांडून रेवेंत फुडार उस्पिता. गांवांत फालों उबत कसो मेंदू साण्याक सांडशिता. कोण बापय कुटमाक चिंतून सोऱ्यांत संतोस सासपिता. गळसरीच्यो फोडा फोडी ओली भितर उस्तिता. कोण बापय कुटमाक चिंतून सोऱ्यांत संतोस सासपिता. गळसरीच्यो फोडा फोडी चिंतून ओलींत उस्तिता. कोणा जिबेर गांवची भास सोंपेपणान आमशेता. संस्कृतेचो काळजा कुडको स्वासा विणे खरशेता. हे रेवेन स्वास दिला दिता गळ्याक पास घाला. हे रेवेन मास दिला दिता काळजाक खास घाला. हे रेवेन स्वास दिला दिता गळ्या पास घाला. हे रेवेन मास दिला दिता काळजाक खास घाला. हे भुंयच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळतात. हे भुंयच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळतात. तांतले थेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान सदांच कांटे थोपतात. एक अर्थभरीत कविता. आमी सदांच म्हणचे गल्फाक पावलो म्हणटा आसतना आर्थीक रितीन ताजें कुटाम अभिवृद्धी जाता, स्टँडर्ड ऑफ लिवींग सरता, ताजे कॉन्टॅक्ट सरतात आनी सर बरेंच म्हणून आमचे वरयणार मेल्विन सर गल्फांत वावरकन अनुभोग आसले. आमी तांचे लागीं विचारचें, जोडटा मस्तू मेळटा मस्तू, पूण कितें एक व्यक्ती फोगडायता वा कितें मीस करता थंय आसतना त्या रेवेर आसतना. सगळें हे कवितेन हांवें सांगलां जें म्हाका भोगिल्लें. हांव गल्फाच्या रेवेर गळोवन आसतना म्हाका जे अनुभोग जाल्ले आनी हांवें पळयल्ले म्हजो खुद्द अनुभोग आनी हेरांचो अनुभोग हे कवितेंत घालचें प्रयत्न केलां. आनी म्हजीच कविता जाल्ल्यान ती कशी सादर केली रोहनान हें टायटसान सांगिचें. कित्याक म्हळ्यार आनीक बरी खरी येत आसली कोणा ताणें जो आशय हे कवितेन आसा तूं मस्तू सवकास गेलोय अशें म्हाका बघता. पूण क्लॅरिटी ऑफ वॉयस सुडाळा हें सगळें आसलें आनीक सुंदर रितीन सादर करी येत आसली. आनी पयलींचो कडवो आसा तो संतोशाचो, इल्लें तातूंत दूख ना तातूंत. तुवें थ्रू आवट एकच फिलिंगाचेर व्हेल्या पयलींचो कडवो आसा तातूंत तो वेगळो आसा. गांवांत गुलाब फुलतात, हांवें गुलाब म्हणना, गुलाब म्हणलो शब्द दवरला, तुवें गुलाब म्हळ्यार वडना फरक जायना तातूंत. पूण तो इल्लो म्हळ्यार गांवांत गुलाब फुलतात म्हणूनय सांगता हांव. जे दुडू म्हाका मेळटा तातूंत हांव जायत्या लोकांक शिकप दिता, म्हज्या भुरग्यांक शिकप दिता, बायलेक कितें आंगार सुंगार घालूंक शकता. पूण मागीर तितलेंय मेळ्ळ्यारय कांय हांव जायतें होगडायता अशें एक कवितेंत आसा. म्हाका बरी लागली
बरी लागू ना अशें मोदें आसा हांव अशें मोदें आसा समो कळना म्हाका कशी सादर केली तुवें रायट वसोन सांग गे म्हाका रोहन तो पयलो कडवो गेल्लें बरें जालें म्हणटा ताचे उपरांत सगळी कविता दुखाची आसा ह्या कवितेन दूख आसा पूण ह्या कविताक वयर तांचो केल्लो पसून बरें मिटर आसा ओके तुवें त्या मिटरा प्रमाणे इल्लेशें दूख दिवन या दवर न्हू एक ताळो आच्या सड बरो करून करी येतालो तुका बरो ताळो आसा म्हणून हांव ओके सदां ताळो तुजो म्हज्या वरी पूण हाका हे इतलें बरें मिटर आसलें तूं म्हाका एक कशें जालें म्हळ्यार निमाण्या शुक्रारा एक तेका लितुर्जींत सगळे लितुर्जींत एक कुर्साचो हें काडटाना वस्तूर काडटाना एक एक सांगून वयतात पळय ते तो लेख दूख आसले ह्या कवितेन तितलें दूख ना ओके ओके आनी तो स्पीड जावन दी तें लांबयली रीत जावन दी ती परत तितल्या बऱ्या तरान वसोवना ह्या कविताक आच्याकी चड जस्टिफाय करी येतालें तुवें तितलें करूं नाय म्हणून दिसता पूण बरें जालें म्हणल्यार तूं खंय चुकोवनाय एक कडेन खंय इल्लोसो सोडल्यार चिंतून उरलींत वस्तिता कडेन इल्लो चुकलोय सोडल्यार उरलेलें काय वसोवना आच्याकी चड बरी करी येताले ताच्या कविते विशीं ताका सांगूंक जावना त्या देखून हांवें इल्लें खडाखड सांगचें पूण तुजे प्रयत्न पुरो केलाय तुवें भोशा अशें ह्या नदरेन पळय ती कविता म्हूण चिंतून आसतालें ती तशी पळयली जाल्यार आनी इतलें बरें मिटर आसा एक दुसऱ्याच लेवलाचेर ही कविता भायर गेली येते म्हणून म्हाका दिसता पूण तुवें काम बरें केलाय पूण तितलें बरें करून भायर येवना तेंच म्हजे सवाल खंयचे नदरेन तुवें पळयलें म्हणून तूं इल्लो इमोशनल जालाय म्हाका खंयच्या कारणाक म्हणून गोत्तू ना हे गल्फाच्या कनेक्शनाक लागून गी तुज्या कुटुंबांत या कोणी तशें गी या आयच्या पर्फॉर्मन्साक लागून गी गोत्तू ना सो एक अवकाश तुज्या मतीन कितें आसा तें सांगू ना कविता एक्चुली मुस्त रितीन खण घेत तें सिंबलायज जावन खण घेत तें गल्फच जायचें म्हण ना ही एक गड आसा ह्या गडीतान आमी भायर वचून काम करून येवंक आसा ते दाळा आतां खंय गेल्या रे गल्फाक तशें म्हणून खंयच्या जाग्यार गेल्या रे आमी पयस आसता हांव आनी समस्या मस्तू देता थंय सो माय गांवांत मात पयस न्ही आपल्या मनशां दान पयस थोडे आपली मनशां सांगून काणकोण गेले जाल्यार माय गांव डिफरंसूच करना मायन पैस असजे माय भास पैस असजे माय गांव पैस असजे ओके मरीन सर एक तुम्ही गल्फचे एक्सपिरियन्स असा झाले आणि मस्त वीक्षकी कंडी जाऊन एक्सपिरियन्स असता एक फानी गजल म्हणल्यार ताणी गावा घेऊनची आयल्या तक्षण एक दोन दीस केदार आयलोय केदार आयलोय ताज्या उपरांत दोन दिसा तक्षण केदारा वसोंग केदारा वसोंग एक तली सवाल आयल्या दिसात विचारतात विचारतात ओके आतांची बरी गत न्ही केदारांची आतां थंय मेळच्यो सगळे वस्तू हांगा मेळटात हांगाचे वस्तू थंय मेळटात पूण एक 25-30 वर्सां पयले केदारां कशी आसली आनी कल एक्सपेक्टेशन आसले चॉकलेट्स आनी तें दराळ म्हळ्यार ते एक 4 महिने आसतना लिस्ट जाताली लिस्ट कोणाक कितें उरूंक आसा सगळ्यांची एक लिस्ट जाताली तांचो एक 10-12-15 नांव आसतालीं आनी आमी आमच्या खातीर कितेंय आमच्या मनशां खातीर कितें हाडी नाता सगळ्या गांवांत वांटेल्या हान आनी ते मनीस केदार वसूंक म्हणून विचारतले कितें म्हणल्यार केदार पाटी येता परतून हाडटाय म्हणले अर्थार विचारतले कोण ना अशें हांव चिंता जायते पावटी आमी शिरकाले वेटेज वेट बरीचे पडल्या आमकां एअरपोर्टांत जायते पावटी जाला तशें एअरपोर्टांत तशें हांवें पयशे भरूनच आयला हांव केदार पयशे फारीक करूनच आयला पूण ती एक मजा आसा ती एक आमच्या आमच्या लोकांक कितें दिलें न्हय येता आसतना कितें खुशी हाडली न्हय ती एक दादूसकाय केदाळे आसा आतां बी ते आमी केदाळे उलयत आसतना थोडे फुडें आसूं येतात आमकां जाल्यार कितें ना कितें दिलें न्हय तो अशें आमकां जायते सर दिलें म्हणटा तुमकां कांय मेळ्ळां मेलवीन सर आतां केदाळे एकालें म्हळ्यार सगळे नेत्याने गांवच्या पुरा मनशांक म्हळ्यार बायल मनशांक कापड करचे गजाल आसली ती पुरा जपानाचें कापडां आतां ताच्याकी बरी मेळटात आनी ती कितली म्हळ्यार मुदो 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 केल्यार एका खडया पेटीन दवरूंक जावचें तितलें सोटूस आहे आमी तशें म्हणून जोयल्लें म्हळ्यार अशें धरी येता सगळें कापड ते कशें हांगा रावतालें निसरचें कापडां एक आतां कोणी इसारल्यार सडाव जावन गल्फातून काले हाड म्हळ्यार काल एक काड करचे ब्लेडी हाड म्हणटात बिकॉज हांगा बऱ्यो मेळनात त्यो त्यो सोडल्यार कोणी कांय हाडूंक सांगनात आनी कोणी हाडूंक ही हाडिनात ओके आनी थोडे पटी काले म्हळ्यार तूं केदार वसोंक म्हणटा ना हांव पोर आयिल्लो वसोन आतां परतून आयलो म्हणटा तितले तितल्या लागीं जाला आमी एक हप्तो वेचा पयलींच रडोंक सुरू करताले म्हणल्यार बाबा न्ही परत वेता म्हणटा ना आतां पुरो वसोंक न्हय म्हणून
मागीर एक तीन म्हयन्या पयल्यान आमकां त्यो येता म्हणल्यो खुशी आसताली. आतां ते परत कांय ना. त्या हप्त्यान गेल्यार आनी एक हप्त्यान येता म्हणून. ओके या बरें प्रयत्न रोहन. अभिनंदन तुका आनी शिकोंक थोडें तुका मेळ्ळां. सर बरें मागता. देव बरें करूं. कविता गायन हो दुसरो एपिसोड हांगासर संपोवंक सोबेळ. एक कवी अंतरलो कई. कवीचें नांव आसलें दारा बेंद्रे. नांवार्दीक कन्नडा कवी. आनी ताच्या मरणाक पावल्लो आनी एक कवी म्हणालो खंय दारा बेंद्रेक हांगासर पुरो ना भगार ताका ओंपला म्हणून. कवी मरना कित्याक ताची कृत्यां अमर. हो संदेश आयच्या एपिसोडांत. मुखल्या ब्रेस्तरा आनी नवी स्पर्धिका आनी एक नवो एपिसोड. निरंतर मनोरंजना खातीर पळोवन रावा दायज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार.